योखा तुमकां सगळ्यांक आमच्या गोवन फॅमिलींकूय या तुमी सगळीं बरींच आसतले म्हणून सोजमता. आमी देयाची कृपेनी हांगासर एकदम बरीं हांव. आनी फाल्यां आमी वचपाची UK. सो आयज आमी स्टार्ट केलां आमचें प्रिपेरेशन टू फ्लाय टू UK. सो UK वचपाक थोडी थोडी बारीक बारीक वस्तू आमी घराकडेन केल्या आनी थोडी थोडी वस्तू मोगान म्हाका दिल्या. त्योय हांव तुमकां दाखयतां, तुमच्या बारीक तो एक्सपिरियन्स शेअर करता. ओके, सो चालू करुया वो ब्लॉग आनी दाखयता तुमकां आमचो लास्ट डे इन गोवा. ओके, सो ओपनिंग तुमकां दाखयता. नालये फाटी नाल खूब पडलेले आमकां मेवले आनी जायतेच जाले. सो आमी वचपाचे हल्ली भायर आनी तेन्नाच पडले नाल. सो हांवें ते नाल काडले आनी मामीन दिले आनी आमी सगळीं भायर आमच्या पाल्याच्या कामा. We found two coconuts. तो इंगासर आमी सगळे आमचे नाल चोल्ले आनी आमकां नाल्लांनी मेवले थोडे मोरून आनोको प्रोनाउन्सिएशन सारखें केलां जाल्यार बट वय. सो ते कितें आसता न्ही, बेसिकली जेन्ना नाल न्ही गुडगुडे कहे जायत येता न्ही, तेन्ना सगळो रोस जो तातूंत आसता तो आसता आनी तो एक धाकटुलो कहो नाल फॉर्म जाता. ते तुमच्यांनी न्ही किल्लोतूय बीन घालपाक जाता. सो बेसिकली जायते आमकां मेवले. सो हांवें म्हणलें एक तुमकां फोडून दाखयतली. सो देट वॉज दी एक्सायटमेंट. आमी नाल पडलो आनी आमकां मेवलो. बट देन हिंगासर न्ही आमी बियर ग्लास घेवन नाल्लाचें उदक एकठांय करून. म्हाका नाल्लाचें न्ही आमच्या घराच्या नाल्लाचें स्पेशली उदक पिवपाक न्ही लायक जाता. गोड उदक सारकें तेजें. सो हांव हिंगासर बियर ग्लास घेवन आयल्या कित्याक म्हाका खबर आसा जायतेच आमी नाल फोडपाचे आसा म्हणून. आनी नाल्लान आमकां मेवलो पळयात वो मोरो. सो वो खातात. ओके, सो मोरोनी तो केन्नाच हो लायक कहो म्हणून ना. बट देन आमी चडा तेंपान ट्राय करता. सो मे बी म्हाका लायक जायत कहो आनी पळयात कियान खाता आनी कियानान आपल्याचो रिएक्शन दिलो तो हांव तुमच्या बरी शेअर करता. ऑनियन हे कहा क्रंची ना. हा घे. सो आनी स्टीवनाक केन्नाच नाल पडून पडटा सगळें उदक वचयता. सो देट इज लायक अ वेस्ट ऑफ कोकोनट वॉटर. सो तांकां नाल पडूंक दिना. बट उदक सगळें वतयलें मरे म्हजे तुवें इंग्लीश म्हणून सांगलें म्हणटच मागीर तो लूं पडटा. थाप्प करून फोडलें. हें कित्याक जालां? बरोबर. सियाना, वॉट आर यू डुईंग? क्लिनिंग द टेकिंग द हेअर ऑफ ऑफ वॉट गो कोकोनट. वेल डन सियाना. एंड वॉट आर यू सिटिंग ऑन? That is not a chair. What is it called? Huh? Bankin. Say? Bankin. Yes. So friends, Tiana is boslan nal solung. Nani bari daja. Ni boslan bankinar. Ni nal lachi. Kide munda dige mami daka? Salla. Salla. Barik barik salla katta. Ni daka munda de coconut hair. हांव जाणा वर्षी चल्ला म्हणून कोकोनट हेअर म्हणटा म्हणून हांवें घुसपली सर. नाल बस सोडून आमकां मेवलें इतलें उदक. ओके, आनी आमचो लास्ट डे आनी आमी वचपाची आहा म्हणून आमकां आमच्या नेबरानूच बरो रोस करून हाडलो. सो इट वॉज व्हेरी स्वीट ऑफ देम की तांच्या ती जाणान म्हाका स्पेशली हिंदूजाचो न्ही रोस म्हाका स्पेशली लायक जाता. ओके, कित्याक तेंचो न्ही तो फ्लेवरूच कशी न्ही येता. आनी हांवें तिका सांगलोय बीन तिचो रोस इतलो बरो जाला म्हणून तिणें बाबीन म्हाका इल्लो मसालो देखून काडून दिलो की बाय बो घेवन तूं लंडनाक वच आनी मागीर केन्ना रोस करता तेन्ना घाल आनी आपल्याक सांग म्हणून कहो जाला पळय तो.
सो व रोज तांच्यांनी आमकां मोगान दिलासाय म्हणले तोय हांव तुमच्या बदली शेअर करतली. आनी ताज्या उपरांत मागीर हांगासर सगळीं कांतां चून, दीस इज लायक द नॅक्स्ट डे, नॅक्स्ट डे आनी सगळीं चून कांतून आमी घातलें सुकत मातशें हें वत लागपाक. हांवें म्हणलें मातशें हें वत लागत जाल्यार तें मातशें हें ड्राय कहें जाता न्ही. सो वद्या चुनाचें आमी तें केलें आनी वद्या चुनाची केली आमी दोस भाजी. ओके, दोस भाजी न्ही म्हाका खूब लायक जाता बट तेंची तुमी जाणां हॅवी आसता आनी चड घी आसता म्हणजे चड हांग जायना. सो इली इली करून हांग जाता आनी आमी हिंगासर सगळी गरमी जाता म्हणून पॅन घालून बसली. आनी हिंगासर दुसरे सायडीन म्हजी सासू मायन केली पोलिना. ओके, सो हांवें म्हणलें तो एक्सपिरियन्स हांव तुमच्या वरी शेअर करतली. बाब ती सकाळ फुडें उठून गेल्या आनी बोलिना केल्या आनी बरें दिसता न्ही की कोणी ह्यो मोगान अनएक्सपेक्टेडली करता. हांवें जाल्यार सांगूंक ना तिका पूण तिणें आपणेनूच मोगान ती केली आनी आमकां दिली. आनी बरो तिणें पॅटर्न काडला, सगळ्यांचे डिफरंट डिफरंट पॅटर्न काडला तोय हांव तुमकां दाखयतली. आनी स्पेशली हो व्हिडियो म्हाका काडूंक जाय आहलो व शेअर करूंक जाय आहलो तुमच्या बराबर कित्याक वो न्ही तांच्यांनी फोनार काडला. ओके, सो एक्च्युली ब्रेड्स वा हे करतात न्ही ते तांच्यांनी ही बोलिना केल्या. ओके, सो पळयात तिणें इतली बोलिना केल्या आनी डिफरंट डिफरंट पॅटर्न ताका दिल्या. सो एका एका बोलिनाचेर एक एक भाशेचो तिणें पॅटर्न केला. पेशन्सूय खूब आहा ते पॅटर्न्स बिटन्स दिवपाक आनी बरे तिणें करून ते आमकां दिले. सो दीस इज ऑल ऑन द लास्ट डे ऑफ आज इन गोवा. ओके, निमाण्या दिसा आमी फाल्यां वचपाची म्हणल्यार आयज हें सगळें प्रेपरेशन आमचें चालू आहा. सो हें पळयात जें तुमकां दिसता हाकांनी आवन म्हणटात. ओके, दीस इज इंडियन आवन. सो होमली आवन वेर दे बेक ब्रेड्स ऑर स्वीट्स वीच आर सपोज टू बी बेक. ओके, सो हें न्ही मातयेचें. सो जायती तुमी जाणां आसतली की हें मातयेन केल्लें आसता म्हणून आनी ती बरी तातूंत भितर घालून बेक करता. सो म्हाका इतलें खबर नाहलें, म्हजें लायक फस्ट फस्ट एक्सपिरियन्स कहें खूब गरम आसता आनी खूब ही हॅवी सारकी हीट. सो तुमकां दाखयता विदीन 25 मिनट्स कोही न्ही ती रोखडीच जातात कित्याक हीट इतली सुबेज आसता तिसर आनी ते एक्सपिरियन्स कहें म्हणटा ते जाणा आसतात. आनी तुमकां दाखयता हिंगासर जाली आमची पोलिना रेडी. बरी जाली ती आनी बरी दिसली ती. सो थँक्यू सो वेरी मच मम्मी तुवें आमकां ही बोलिना करून दिली म्हणून. सो ये भाशेन करतात बोलिना आनी ब्रेड्स इन द बेकरीज. ओके, ऑफ गोवा. सो ही जावन आहा आमच्या गोवाची स्पेशलिटी. हिंगासर आमकां आमच्या लागीं ओव्हन्स आहा, आमच्या लागीं मायक्रोवेव्स आहा वीच वी यूज, बट गोंयांत हे भाशेन आजुनी ट्रेडिशनल वे करतात. सो आतां आमी पाली कारा आफ्टर अ लॉंग डे आउटसायड. थोडे वो शॉपिंग लास्ट मिनट म्हाका करूंक जाय आसलें तशें एक शॉपिंग बॅग म्हज्या हातीन घातलां, एक शॉपिंग बॅग आनी पळय म्हजी भुरगीं आनी म्हजो काजन, काजनाची बाय आनी ताजी चोरी. म्हाका म्हणपाक बाय आनी आज नाहली घरा म्हणजे तुमी चिंतात इतली आमी बिझी ऑन द लास्ट डे. आनी हिंगासर हांवें एक फोटो आला करून जो जावन आहा म्हजे आमचो फॅमिली पिक्चर जो आमच्या लागीं नाहल्लो. सियानाचो एक फॅमिली पिक्चर कहो नाहल्लो आमच्या लागीं. सो आमी म्हणलें चला एक सियानाकूय घेवन मामीक घेवन फॅमिली पिक्चर काडी. पॅकिंग चलता आमचे. सो हिंगासर आमी स्टार्ट केलें आमचें पॅकिंग. चून आमी सुकयलें, चून आमी रेडी केलें आनी आतां आमी घालता सिल्वर बॅगान. त्या बॅगांक मागीर आमी करता आयन.
सो हिंगासर हांव भोत्ता मजेचो स्पेशली जरी तर तुमचे गोवन कुझीन करतात गोंयची कोडयो करतात जाल्यार रेडीमेड आर्टचे पाटीचें हें कांतून भितून सगळें रेडी हांव म्हाका जाय तेन्ना थोडे थोडे काडटा आनी यूज करता हे भाशेन ताका आमी आयन करता पॅक करता मातशें फ्रिजीन दवरता आनी तें मागीर आमी युकेक व्हरता. सो फ्रेंड्स हिंगासर स्टार्ट जालें म्हजें पॅकींग. थोडे भोव हांवें कामाचेर दिवपाक थोडे भोव आमी फ्रेंड्सांक दिवपाक थोडे भोव आमी नेबर्सांक दिवपाक कलेक्ट केल्ले आनी ही ज्यो रोस्टेड काजू बा तुमी पळयतात त्यो हांवें घेवंक ना त्यो सगळ्यो म्हज्या फ्रेंड्सांनी दिला. सो बेसिकली मॅक्सिमम म्हज्या सोयऱ्यांनी म्हज्या फ्रेंड्सांनी वस्तू म्हाका दिल्या वो थोड्यो वस्तू आसा ज्यो हांवें हे फाटी शॉप करून हाडल्या आनी तेच भाशेन थोड्यो भोव वस्तू आमकां नुवेसान देखून आयल्या. खरें सांगता तुमकां म्हणणी आसा की मोग आसत जाल्यार मनीस घाटार पाता खंय ते भाशेन मोगान थोड्यो भोव वस्तू म्हाका आयल्यात त्यो जावन आसा नुवेसान. सो येस आय एम रियली ब्लेस्ड. सो फ्रेंड्स वो जावन आसा आमचो धाकटुलो हो व्लॉग ज्या व्लॉगान हांवें तुमकां दाखयला आमचो लास्ट डे ऑफ प्रिपेरेशन इन गोवा आनी खूब बरें दिसता जेन्ना फॅमिली मेंबर्स सगळीं घरा कोणी येतात विजीट करतात आनी बाय म्हणूंक येतात. सो थँक्यू सो वेरी मच टू ऑल ऑफ दॅम हू मेड इट अ पॉयंट आयलीं घरा कोणें आनी आमकां विश केलें आनी गेलीं आनी ऑल्सो थँक्यू सगळ्यांक जांच्यांनी आमकां स्वीट्स दिलीं जावं चॉकलेट्स दिल्यो जावं स्टियानान मोगान ड्रेसीस दिले जावं देशांत मसालो करून दिलो. सो थँक्यू सो वेरी मच मागिनासतना आनी सांगिनासतना तुमी करून दिल्ले. सो दॅट मिन्स अ लॉट टू अस. सो फ्रेंड्स फिनिश करता आमचो आयचो वो व्लॉग. स्वता तुमकां सगळें आमचो आयचो व्लॉग लायक जाला आसतलो म्हणून जरी तर आमचो आयचो व्लॉग तुमकां लायक जाला जाल्यार प्लीज ह्या व्लॉगाक लायक शेअर आनी सबस्क्रायब करात आनी तुमच्या फॅमिली आनी फ्रेंड्सां बराबरी हाका शेअर करात. बेगीनच मेळची आमच्या फुडल्या व्लॉगान. टील दॅन टेक केअर. बाय बाय सगळ्यांक तुमकां चडांत चड देव बरें करूं. थँक्यू.